म्हणून आमी आज मिटींग आपयल्ली आनी ती मिटींग सोंपताच डिस्कशन चालू आशिल्लें आनी ते मिटींग सोंपताच सोंपता तेन्नाच सोंपली आनी आमी भायर सरले तेन्ना आमकां अप्रुवल आयलें, ईसीआयचें अप्रुवल आयलें की आमकां एक्सटेन्शनाक आमकां तुमी अप्रुवल दिलें. आनी म्हणून म्हाका दिसता आज ही मिटींग सोंपतकीच हांव ईसीआयन जें अप्रुवल दिलां तें आमकां टायमार आयलें आनी तेच्या मिटींग सोंपतकीच इमिजिएटली आमकां अप्रुवल आयलें. सो हांव तुमकां परत एकदां तुमी आयले तुमकां ही म्हायती दिवपाक तुमकां परत आपयलें की आमकां मिटींग सोंपतकीच इमिजिएटली आमकां ईसीआय अप्रुवल आयलें. सो आमी आतां ईसीआय अप्रुवल येतकीच आमकां आतां कांयच इश्यू ना. ऑलरेडी आमी डिसिजन घेतिल्लें, पूण आतां ईसीआय अप्रुवल येतकीच आमकां आतां पेमेंट करपाक आज आतां पेमेंट करतले इमिजिएटली. कितले वर्कर्स आसले टोटल? 83 वर्कर्स आशिल्ले. आणि वर्कर्स आशिल्ले, तांकां आतां पेमेंट आमी घालतले. सो म्हणल्यार तेंचो पेमेंट म्हणल्यार एक म्हयन्याचो उरलेलो काय कसं कितें? म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट कॉन्ट्रॅक्ट सोंपलेलो तेंचो केन्ना म्हणल्यार? एप्रिलान सोंपिल्लो. सो आमी एप्रिलान ईसीआय अप्रुवला आमी लेटर केल्लें. म्हणल्यार कोड ऑफ कंडक्टा लागून उरलो तेंचो पेमेंट? कोड ऑफ कंडक्टाक उरिल्लो, पूण आतां मिटींग आमी जे तेज्या खातीर आपयल्ली, कितें करपाचें, अप्रुवल येवना, तांकां पेमेंटूय करपाक जाय आनी ते एसेन्शियल सर्वीस आमची डेली वेज वर्कर आमचे मार्केटान वता, आमचे गटर क्लिनींग आसता, आमचे ड्रायव्हर आसता जे वेस्ट आमचे केरिया प्लांटार व्हरता. सो त्या खातीर आमी इमर्जन्सी मिटींग आपयली आनी तेजेर डिसिजन जाता जालें तेन्नाच आमकां सोंपतकीच आमकां ईसीआयचें अप्रुवल आयलें. तुमी डिसिजन कितें घेतलें? सो आमी तांकां थारायलें की तांकां पेमेंट करचें अशें आमी एक डिसिजन घेतिल्लें, पूण तेन्नाच ईसीआयचें अप्रुवल आयलें. सो आतां ईसीआय अप्रुवल बरें जालें, सो आमकां आतां पेमेंट करपाक कांय इश्यू ना. सो वर्कर्सां लागून कितें प्री मॉन्सून वर्काक बीन लागून कितें इफेक्ट जालो तुमकां? म्हणल्यार कामां बीन कितें उरलीं तुमची? आमचें कांयच काम उरना. आमचो प्री मॉन्सून हांव सांगता की आमचे फूल 15 वरां आमचे गटर्स क्लीन जाले. आमी आतां सेकंड रावंड चालू आसा, मॅक्झिमम आमी केले आनी परत आतां सेकंड रावंड सुद्दां आमी सुरू केलो. सो गटर्स क्लीन सगळी आमची जाली. सो फर्स्ट रावंड केन्ना स्टार्ट जालो? फर्स्ट रावंड मार्चान बी सुरू केला आमी तो आनी एका फावटी दोन दोन वार्ड घेताले, 15 आनी 1. आमचे टोटल 15 वार्ड, 15 वार्डार आनी 1 वार्ड 1 हे सायमल्टेनियसली आमी सुरू करताले. आनी इवन आमी पुरो बेकरी कडेन नाला आसूं ते सगळे थंयचे गटर सुद्दां आमी निवळ केला. आतां फक्त डिसिल्टींग मागीर जातली. टोटल 15 वार्ड तुमी केले म्हणटा, कंप्लीट जाल्या? परत सुरू केले, परत सेकंड रावंड आमी सुरू केला. सेकंड रावंड जाले परत क्लिनींग 80% काम जालें? हय, फूल जालें, फूल 15 वरांनी काम जालां. परत आमी परत सुरू केला. सो ह्या फावट फोंड्या म्हणटा फ्लडींग जावपाचें कांय हें ना? ना, ते गटर तरी आमी सगळे निवळ केला आनी इवन नाला आमी आतां ते आतां पावस जावनूच आतां कोड जावनूच आमकां करचें पडटलें टेंडर बीन, ओके, मागीर कोड जावनूच जातलें नाला desilting. So daily wages worker तांकां आयज पेमेंट जातलो की आमकां ईसीआयचो अप्रुवल आयलें? ओके, मिटींग सोंपता तेन्नाच सोंपले की ईसीआयचो अप्रुवल आयलें.